म्हजें नांव Melvin D'Silva, revolutionary Goans team Salcete. आमी एक कंप्लेन घायल्लोली ऑन the scrap yard ji location जावन आसा दांसवाडो, आक्सोना, बेनावली. सो विलेज पंचायत बेनावली आमी कंप्लेन घायल्लोली ऑन 30th of March आनी तेणी आमकां रोखडी डेट दिल्ली 5 तारखे, जी आयज जावन आसा. 11:30 हिंगा इन्स्पेक्शन आसलोलें, पूण अनफॉर्च्युनेटली सेक्रेटरी केसो काम पडलें बिफोर the BDO आनी तेणी इन्स्पेक्शन कॅन्सील केलें. आमकां नोटिफाय धाडलो एट 10:30 AM, एक वर पयलें. सो आमी हिंगा येयल्ले आनी आमी एकूय रिक्वेस्ट करता, तुमकांय काम पडलां आसतलें, पूण एकूय रिक्वेस्ट करता, जी नेक्स्ट डेट तुमी दितली त्या तेजेर आमकां प्लीज तुमी एश्युरन्स दिचें, तुमी हिंगा येवचें. जो लँडलॉर्ड जावन आसा, जेगे ते भाटां तें स्क्रॅप यार्ड चलता इलिगली, तेजो आमी नंबरूय मेन्शन केला, तेकाय नोटिफाय करचो आनी तेकाय टायम दिवन हिंगा तेजें प्रेजन्स तुमी मागचें, ओके? कित्याक आमकां तेगेलें एड्रेस ना, सो आम तेगे फोन नंबर दिला, तुमी तेका फोन करचो. आखो गांवचो लोक एकठांय जाला आनी तेंगे सगळें काम सोड ती आहली की तुमी आज इन्स्पेक्शना येतली, पूण आमी समजून घेताय की तुमकांय काम पडलें. जी नेक्स्ट डेट तुमी दितले तेजेर मातशें प्लीज आमकां वे बिफोर एडवान्स दिवचे आनी त्या दिसार तुमी येवचे, मेक शुअर तुमी येवचे, कित्याक हो इशू जावन आसा तो आखे हिंगा लोकल्सांक सारको सतायता आनी त्रास करता, हो इलिगल स्क्रॅप यार्ड चलत तो. Okay, bye. हांव एन सी मुगे विलेजांतुलें. चोय, मुगे घोर बोगलेरू आहा, स्क्रॅप यार्ड आहा मुगे. रिसंट म्हाका सारकें डिस्टर्ब जाता. मुगे ग्रँडसन आहा, तेक न्हिदो प्ले न्हिदो तेक सारकें प्रॉब्लम जाता आनी सोगलीं किमसां आनी सोगलें डा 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 दिसभर डा डा. हांवें ऑलरेडी सांगलोलें लिंडनाकू, मिन्स लँडलॉर्डाकू, चोय आम डिस्टर्ब जाता, हें स्क्रॅप यार्ड आमकां नाका. तरी पसून तेणें कांय एक्शन घेयला अजून पसून. सो हांव सगल्यांक मागोता, मिन्स आमकां हेल्प कोराय. तेंचो हें कितें जाता तें चोयाय पयलीं सद्या. सेम. म्हणजे आयज पंचायत येवपा आहली इन्स्पेक्शना, सो ते येवपा पावनाय. सो हांव तेंकां मागोता, म्हणजे तुमी नेक्स्ट डेट दिताय ती आमकां मातशें बेगीन दियाय आनी हें काण उडयाय म्हूण. आमकां जायते त्रास जाता हिंगा. सो विलेज पंचायत ऑफ बेनावली जी नेक्स्ट डेट दितली मातशें आमकां सांगचें आनी कित्याक सगलो लोक गांवचो एकठांय जाल्लो, तांकां तें लागोता सारकें हिंगा लोकल्सांक आनी त्या दिसा तुमी येवचें. आमी अंडरस्टँड जाताय, तुमकांय काम पडलां आसतलें, पूण मातशें हेजेर एक्शन घेवचें. Thank you. Melvin बाबान सांगलां, कंप्लेन घातला आनी आमच्या भयणीन सांगलां कितलो कास्तीक जाता तो. आतां गजाल म्हणल्यार एक जाता, इन्स्पेक्शनाक इन्स्पेक्शन आसलोलें आनी all of a sudden morning session आतां इन्स्पेक्शन येयलो, सायटीर येयलो आहलो सगळे लोक गांवचो, तेन्ना आमकां मॅसेज येता आमचे कंप्लेनराक की आपल्याक बिडिओ काम आहा म्हणून. So all of a sudden हे भाशेन कितकोन जावपाक शकता? केसलो इश्यू जालो इतली इमर्जन्सी जावपाक? कित्याक लोकांनी इतली चोय आमची कितली भयणी आहाय, सगळीं काम फाटीं दवरून येयल्लो आहाय. जायते जाणां अपॉयंटमेंट आसलोले, जायते जाणां भायलें काम आहले, भुरग्यांक काम आसलोलें, ही सगळीं कामां फाटीं दवरून आपल्या गांवाची पासत येयल्यात आनी भयणीन आपली दूख उद्गारल्या जाल्यार हेगे खरें आमकां चवकशी करपाक जाय. खरें आहलो तुमकां कामां वो तुमी आमकां मॅरी गो रावंड खेळटात? तो मॅरी गो रावंड खेळपाक तुमची बरी कितें चिंतना आहात, प्लीज ती स्टॉप करें, कित्याक आतां आमचो गांव उठला फाटल्यान. हांवें सांगपाक गरज ना, फाटल्यान पळय वुमन्स पावर म्हण तोय दिश्टी पडटा आनी आख्खो गांव विलेजर उठलो आहाय. आनी हें बेगीच्या बेगीन, भावान सांगलें ते भाशेन, बेगीच्या बेगीन आमकां इन्स्पेक्शन जाल्लें जाय. आनी खंयच्या ग्रावंडार तुमी तांकां असलें बिजनस करपाक दितात तें म्हाका जाल्यार कळना. पंचायती कडल्यान आमी कळोवन घेतले सून आनी एकूच जाता तितले बेगीन इन्स्पेक्शन जावपाक जाय. देव बरें करूं.